दुसरे फावट मुखेलमंत्री म्हण शपथ घेतकच दोतोर सावंतान सोमारा सांजे मुखेलमंत्री पदाचो ताबो घेतलो. जाहीरनाम्यांत दिल्लीं आश्वासनां पुराय करतलो आनी पयल्यान पयलीं मायनींग गतिविधींक बेगीन नेट दिवपाक वावुरतलो म्हूण दोतोर सावंत उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. हांवें शपथ घेतल्या उपरांत पयलेच फावटी परत एकदां ऑफिसाचो ताबो घेतला. फाटल्या म्हज्या 3 वर्सांच्या टेन्युअरांत तुमचें खूब मोठें सहकार्य आसा, गोंयकारांचें खूब मोठें योगदान आसा आनी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपा खातीर सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्र सरपंच हांच्यांनी केल्ली मदत खूब मोलाची आशिल्ली. आमचें स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ही मोहीम सगळ्यात पयल्यात पयलीं सुरू जातली. एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा खातीर गोंयच्या म्हज्या तरणाट्या भाव भयणीक नोकरी मेळपाक जाय. मागीर ती IT सेक्टराच्या पासून कोण 10वी फेल आसत ताका सुद्दां नोकरी मेळपाची गरज आसा. त्या खातीर गव्हर्मेंट सेक्टरांत आसतले, प्रायवेट सेक्टरांत आसतले अश्यो वेगवेगळे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करप गोंयांत, म्हणजे प्रायवेट सेक्टरानूय बी आनी गव्हर्मेंट सेक्टरानूय बी, जेणे करून काम करपाची इच्छा जाका आसा तो बेकार उरचो न्ही, हाज्या खातीर सदोदीत म्हजो प्रयत्न सुरू आसतलो. तिसरें, गोंय हें टुरिजम स्टेट आसल्या कारणान गोंय राज्य हें टुरिजमाची राजधानी जावची देशांत, हाज्या खातीर लागपी सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर, जावं तें इंटरलँड टुरिजमा खातीर, मेडिकल टुरिजमा खातीर, विशेश करून पीपीपी बेसीसचेर पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिप्स हांच्या बरोबर मेळून गोंय हें एक नंबरचें टुरिजम डेस्टिनेशन जावचें देशांतलें, ताज्या खातीर सरकाराचो पुराय प्रयत्न आसतलो. चवथी गजाल, गेली कितलींशींच वर्सां मायनींग बंद पडलां, म्हाका एक खबर आसा आनी तें मायनींग परत एकदां सुस्थित्या बेगिनात बेगीन चालू करपाची प्रायोरिटी जी आसा ही नक्कीच आमच्या सरकारा कडल्यान आसतली. हाज्या व्यतिरिक्त आमी आमच्या जाहीरनाम्यांतल्यान ज्यो ज्यो गजाली लोकां खातीर सांगल्या त्यो सगळ्यो गजाली जाता तितके बेगीन पुराय करपा खातीर आमचें सरकार हें कार्यरत आसतलें आनी जाता तितके जाका प्रायोरिटी दिवन त्यो त्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो बेगिनात बेगीन केल्यो वयतल्यो. The first thing, what is CM issue about the petrol prices? ताजेर कितें आसा? हांवें जेन्ना म्हटलां की आमी मायनींग सुरू करता म्हणून, तेन्ना तुमकां कळपाक जाय की आमी मायनींग कॉर्पोरेशन आसतलें, डंप आसतलें, सगळें सुरू करता. आमी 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 जाहीरनाम्यात ज्यो गजाली, परत एकदां जाहीरनामो काडून पळया. पेट्रोल प्रायसीस आमी जाहीरनाम्यात जी गजाल सांगल्या ती गजाल करपा कडेन आमचो जोर आसता. 3 सिलिंडर फ्री. हांव परतूय तेच सांगता, आमी जाहीरनाम्यान जें सांगलां तें करतले, कारण भारतीय जनता पार्टीचो जाहीरनामो हो वचननामो आसा. आमी ते पुराय करपा खातीर, फटोवपा खातीर न्ही. फटोवपाचें आसलें ते मतां घेवन फटोवन गेले, ते आनी हांगासर रावंक ना, ते फक्त फटोवपा खातीर आयिल्ले. भारतीय जनता पार्टी हांगा लोकांची सेवा करपा खातीर आसा, त्या खातीर आमचो जाहीरनामो हो वचननामो आसतलो. आमी 3 सिलिंडर म्हटल्यार आमी 3 सिलिंडरूय दितले. आमी ज्या ज्या गोष्टी बद्दल जी गजाल सांगल्या ती करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा. सीएम, ह्या वखतार फायन्स इन्क्रीज केलेले आसा, ताजेर कितें आसा? परत एकदा जाहीरनामो काडून पळय, प्रत्येक गजाल आमी सुटसुटीत रित्या जाहीरनाम्यात